like, subscribe and get notified. Youth of Pidadigal FC whitewashed Kojim Youth Club 4-0 to enter the last 8 of 2nd Kaniza Peshot Memorial 9A side football tournament. The tournament is organized by Black Arrow Boys Agsham Sports Club and was played at St. Alex Church Ground, Kurturi on Wednesday. In a rain-hit match, Youth of Pidadigal and Kojim played decent soccer and took control of the game, but it was Youth of Pidadigal who fired 4 goals past Kojim Youth Club. Aliston Fernandez scored a brace in the 22nd and 35th minutes, while Velroy Pace and Velrino Fernandez scored 1 goal each to Youth of Pidadigal in 30th and 44th minutes of play. Aliston Fernandez of Youth of Pidadigal was awarded the man of the match by Joel Pace, member of Agsham Sports Club. कितली वर्सां सुमार जालें तूं फुटबॉल खेळून? फुटबॉल खेळ म्हळ्यार हांवें अंडर 10 आसतना खेळटा 10 वर्सांची, सो म्हळ्यार एक 14-15 वर्सां जालां आसतलें खेळपाक लागलें. ह्या 15 वर्सां भितर कोणाक खेळलो हितून? कोणाक खेळ्ळो म्हळ्यार हांव प्रोफेशनली खेळ्ळा 2-3 वर्सां, मागीर ऑल इंडिया गोवा युनिवर्सिटी रिप्रेझेंट केलें ऑल इंडिया, मागीर आमगे गांवच्या क्लबा खेळ्ळा, कुर्तोरी जिमखाना, वेलसांव खेळ्ळा, जशें जायत क्लबा खेळ्ळा, फर्स्ट डिविजनां खेळ्ळा. आयची गेम तुका कशी लागली? एक्चुअली आयज गेम सारकी चड बरो खेळ्ळे आमगेले भुरगे सगळे, मोस्टली आमगेले आमकां आयज बरो न्यू भुरग्यांक आमकां चान्स दिवपाक मेळ्ळो, सो आनी तांकां एक बरो कॉन्फिडन्स मेळ्ळो आनी एक गूड एक्सपिरियन्स मेळ्ळो तांकां ते गेमी वरवीं. हांगा खेळप आनी इंटर विलेज आनी लिगेक खेळप हाचे मदें कितें डिफरन्स लागता? इंटर विलेज आनी आमगे इंटरवडा मदें म्हळ्यार एकूच डिफरन्स की इंटर विलेज ही मातशा प्लेयर प्रोफेशनल लेवल येताय म्हणजे, आनी इंटरवडा मदें आमगेलें कोण यंग टॅलंट्स आहाय ते दाखोवपाक तांकां मेळटा. त्या लेवला सगळे वाड्या गेम आसना, बट हेंकाय तेंचो इमिटेट जायन हेंकाय एक बूस्ट मेळटा. बाबा आपूण एक हिंग बरो शो करून इंटर विलेज जावं मुखार खंय खेळटलो आनी तेंगे गेम एक्सपोजर हिंग इंटरवडा बरो मेळटा. चड करून आमगे कुत्रे भुरगे मातशा लकी जायत इंटरवड जाताय, तेंकाय जायतो बरो गेम टायम मेळटा आनी आपणा कोण चोयताय ते मागीर इंटर विलेजी खेळपाक वताय, मागीर मुखार एक बरो करियर करपाक